नमस्कार। हांव कार्मिना बार्बोजा तुमकां हेराल्ड टीव्हीच्या खबरापत्राक येवकार दिता। विरोधी पक्षाचो फुडारी युरी आलेमांक आनी फातोर्डेचो आमदार विजय सरदेसायाक विधानसभेच्या चालू आसलेल्या अधिवेशनात वेगवेगळ्यो जापो दिल्यो ताचेर आदारून बरोच बोबाड जालोलो पळोवंक मेळ्ळो। युरीक जाप दितना भलायकी मंत्री विश्वजीत राणेन खासगी कॉलेजीचो विचार चलता म्हूण जाप दिली आनी आपणाक जाप दितना खासगी मेडिकल वो नर्सीची कॉलेज हाडपाची सुचोवणी ना म्हूण जाप दिली अशें विजय सरदेसायान सांगलें। खासगी मेडिकल कॉलेजीक विरोध करूंक विरोधी पक्षाचे वांगडी विधानसभेचें अधिवेशन चलतना थंय सकयल मुखेल जाग्यार गेले। खासगी मेडिकल कॉलेज सुरू करूंक मंत्रिमंडळान आपणाची जमातीन थाराव घेतला म्हूण मुखेलमंत्र्यान परगोट केलोले तेवूय विजय सरदेसायान उलोवन दाखयले। हे विशीं कितेंच थारावीक ना आनी त्या विशयाचेर विचार चलता पूण आपूण सीव्हीसीच्या मार्गदर्शना आड वेचना म्हूण भलायकीच्या मंत्र्यान सांगलें। In two separate questions raised by MLA Cruz Silva and Vijay Sardesai raised the issue of 17,425 referrals from South Goa District Hospital and demanded that Health Minister visit the hospital before 7th August and initiate the process for establishing the cardiology, neurology, orthopedics department and cath lab. Sardesai cited that 10,000 square meters of land was being set aside near the hospital for a private medical college. Neurosurgery unit, you are saying that you are working on it. Proposal for private medical college is under process. Speaker sir, ये हांव सांगपाक सोदता very clear. ये private medical college पडे हा न्हू हे काम कशें करपाक दिवपा न्हू. What? Why do we need a private medical college there? For what? This infrastructure that was built. ना boss, because मातशे boss जे ह्यो infrastructure जो build केल्लो जेन्ना काँग्रेसा टायमी बिल्ड केलो प्रायवेट मेडिकल कॉलेजी दिवपाकू हे सगळे क्रोनी कॅपिटलिस्ट थिंगा येताय। देर इज नो प्रपोजल। यू टेल मी योर आन्सर्स दॅट यू गिवन जे आन्सर दिल्लो तो डायवर्ट करता। प्रश्नाचे उत्तर नाका तुका प्रश्नाचे उत्तर नाका तुका तो दिना ते उत्तर घेऊ दे तो दिना आन्सर दिना। Because honorable leader of opposition and सगळे सांगले A to Z सांगलेले आसा काय गोष्टी खरे आसा काय गोष्टीक आमकां मेहनत करची पडटली ते जाग्यार हाडपाक। प्रायवेट मेडिकल ओ डायवर्ट करता बरे व्हेरी स्पेसिफिक प्रायवेट मेडिकल कॉलेज थिंगा तुम्ही कित्याक दिवपाक सोदता? Infrastructure was created for private medical college. Speaker sir, was the infrastructure created to give it to private players? की अत्यंत गरजेच्यो वस्तू थंय जाय त्या म्हणजे एक कार्डिओलॉजी युनिट आणि एक तुगेले न्यूरोलॉजी युनिट म्हाका दिल्ले की एका वर्सा भितर करतले। विल मिनिस्टर टेल मी नेत्रावाली गावांतल्या विचुंद्रे वॉर्ड नंबर 1 हातून गाटर बांदूंक ना तरी आसतना थंय गाटर बांदला आनी आपणे कंत्राटदाराक दुडू फारीक केल्यात म्हूण सांगपी नेत्रावालीचो सरपंच बुंदा वारसकासाचेर भ्रष्टाचाराचो गुन्यांव घाला। गाटर बांदूंक सगळे मेळून 5,26,520 रुपया नेमलोले तातूंतले 4,50,03,731 रुपया कंत्राटदाराक फारीक केल्यात म्हूण हिशोब दाखयता। तो गाटर विचुंद्रे आल्बर्ट पाशेकोच्या गारातान रामेश गांवकाराच्या गारा मेरेन बांदपाचो आसलो। त्या वाठाराच्या लोकांक त्या जाग्याक भेट दितोच थंय गाटरूच ना म्हूण तांचे नदरेक आयले। जोरी त्या जाग्यार खंयचेय गाटर दिसना तरी आसतना सरपंच बुंदा वाराक आपणे गाटर बांदलाच अशें म्हणटा। त्या जाग्यार गाटर ना जावन कसले अडचणीक फुडो कोचचो पडटा ते लोकांक उलोवन दाखयले। हा नेत्रावळीच्या विचुंद्रे वार्ड नंबर 1 भितर आमी आसा। हांगा पंचायतीन एक गटर प्रपोज केल्ले फ्रॉम आल्बर्ट पाशेको हाऊस टू रमेश गांवकर हाऊस। तर आल्बर्ट पाशेको म्हणटा हे हाऊस आणि हे आल्बर्ट पाशेको तांचे घरा कडल्यान गटर आशिल्ले आणि हे गटराचे टेंडर जालो। टेंडरची वर्क ऑर्डर दिली 29/8/2023 आणि हे पंचायतीचे फोर्टनाइट मिटिंगे भितर हे टेंडर दिला। एबे तुम पळोवपाक शकता कंस्ट्रक्शन ऑफ गटर फ्रॉम आल्बर्ट पाशेको हाऊस टू रमेश गांवकर हाऊस एट विचुंद्रे मीन विलेज पंचायत नेतुर्लीम सांगेम तालुका। ताजे नंतर जेन्ना नेक्स्ट फोर्टनाइट मिटिंग आयली जी 30 सप्टेंबर 2023 तेन्ना आमी पळयलें की रोखडेच ह्या गटराचे फॉर्म नंबर 24 फर्स्ट एंड फायनल बिल ऑफ वर्क कंस्ट्रक्शन ऑफ गटर फ्रॉम आल्बर्ट पाशेको हाऊस टू रमेश गांवकर हाऊस एट विचुंद्रे मीन तालुका ऑफ अमाउंट
4,53,731 is placed and it is decided to pass to make payment of bill to contractor. So ह्याचे बिल पेमेंट केलो, फायनल बिल पेमेंट केलो आणि जेन्ना हे ITI अंडर डॉक्युमेंट घेतले आणि आम्ही हांगा येऊन पळयले आल्बर्ट पाशेको तांकां विचारले, तांणी सांगले हांगा खंय गटरूच ना. सो जेन्ना आमी हे गटरा खातीर पळोवपाक गेली तेन्ना हांगा फिजिकली इवन आज तुमी पळोवपाक शकता हांगा खंयच गटर ना. हे आल्बर्ट पाशेको आनी हाजे मुखार रमेश गांवकर हांव आनी हे आल्बर्ट पाशेकोक हांकां ह्या पावसा लागून ह्या उदका लागून इतलो त्रास जाता. वारंवार हांचे पंचायती भितर जी ग्रामसभा आसता तेन्ना ते येताले आनी ते आपले प्रॉब्लेम सांगताले. इवन लास्ट जेन्ना लोकसभेचे इलेक्शन आशिल्ले तेन्ना हांगा आमदारूय आयिल्ले, त्या वेळार सुद्दां तांणी खंय एक कानार गोश्ट घाल्ली की हांगा जे कितें उदकाचें एक प्रोविजन करा, कित्याक उदक सगळें पावसान हें डावनल जाल्ले कारणान सगळे आपले घराक वता आनी हांगा निसर जाता आनी आपल्याक त्रास जाता. गटर खंय तरी तुमगे घरा कडल्यान ते रमेश हावत म्हळ्यार थंय केल्लें आसलें. सो तुमचे मुखार घरा मुखार गटर जाला ना? आमच्या घरा मुखार कांयच जालें ना. गटर आमगे आसलो तशीच आसा. आतां पावस पडलो येवन उदक येता आमच्या घरांत, ते दारान गेटींतल्यान सावन भितर वयता आनी आमकां गाडी पासून भायर काडपाक त्रास जाता. इवन भायर पडले ते रस्त्यार निसरून ती निसर जावन आनी आमी ग्रामपंचायत ग्रामसभा मिटिंगेक हांगा आयलो तो अशें प्रॉब्लेम जाता. निसरून जावन पडटा, घरांत उदक येता, आमगे दारां उदक येता, सगळें जमीन कातरून वयता. तेन्ना तो टेंडर मागीर तो हें केलो, ते मागीर तो पावलो तुगे रस्तो ते गटर बांदपाक पास जाला, पूण अजून कांय गटर ना काय ना. वर्स माहीत जालें आतां 1.5 वर्स समज जाय ती अजून कांयच ना आमची. सो तूं कितें सांगपाक सोदता की हितून कोणाची चूक जाली अशें दिसता तुमकां? ना चूक हांव तें कोणाचें सांगना, पूण ते म्हाका ते आमकां जाय आसलो फकत गटर जाला आनी कांयच नाका आसलें. उदक आमची वयली उदक येता, आमचे उदक न्हू तें दुसऱ्यांचें उदक येता, आमची दारां भितर सरता. तें उदक आमकां आडायल्लें जालें, त्या कारणान गटर मागतालो. आतां ते खंय तरी म्हणटा की जाल्ले आसा, तेजे पयशे सुद्दां डिस्बर्स जाल्ले आसा गटराचे. पूण तें हांव कितें तें गव्हर्मेंटान पळोवपाक तेंचे हें पळोवपाचें. आमगे काय हेंच न्हू, आमकां प्रॉब्लेम जाता तो सांगपाचो. मिटिंगी येता आमी सांगता एस प्रॉब्लेम, पूण आमगे पंच येतो, सरपंच येतो, तेणें तें पयलें ताका दाखयलें, पर्सनली दाखयलें एस प्रॉब्लेम जाता. तेणें पयल्यान तो आपण मागीर पास करून घेता, मागीर पास करून गेलो तेणें. आनी अजून पासून गटर ना. गटर करून गेले अशें म्हणटाय, पूण अजून कांय गटर ना, कांय ना. हय, गटर बांदून जालें. खंय बांदून जाल्या? मागीर तुका पावसाक कितें त्रास जाता हेजे गटर नासल्या कारणान? ना हें उदक सगळें पावसा दारां वयता न्हू, सगळ्यान देंवन सगळे एकमेका दारां उदक वयता न्हू तें. मागीर गटर जाल्यार त्रास जायना? कसलें जातलें? उदक हितूंतल्यान वयता न्हू गटरांतल्यान. आतां ते आतां म्हाका आमच्या लागना रे, म्हणजे हेवटे लोकांक लागता न्हू, आमगे त्या उदक ते सायडीन आसा गटरां? हांगा कांय ना हेवटे. सो तूं कितें दिसता गटर जावचें हांगा? हय जाल्यार बॉब न्हू, म्हणजे एकमेका दारांतल्यान आनी उदक वचनाका, खंयच्यान एक वाटेन खंयच्यान सोडपाचें. परत बिजलीची पुरवण वेता देखून बुधवारा दीस कुर्तोरीच्या लोकांन बिजलीच्या खात्याच्या वावुरपी इंजिनियराक घेराव घालो. फकत घरांनी बिजलीची पुरवण आसून अशें न्हय, पूण फाटलो 1 म्हयनो रस्त्याच्यो पर्यान लायटी पेटोनात. बिजलीची पुरवण मदींच बंद पडटा ती घसघशीत जोडपी पावसाक, कोर वाऱ्याक आनी बिजलीच्या वायराचेर रूख मोडोन पडटात ताका लागून म्हूण वावुरपी इंजिनियरान लोकांच्या निराशीपणाक जाप दिवन मांडून घेतली. जमनी पोंदाक केबल घालपाचो वावर थोड्या दिसांनी सुरू जातलो आनी तेन्ना बिजलीची पुरवणेची कसलीच अडचण आसची ना म्हूण त्या इंजिनियरान लोकांक खात्री दिली. की प्रत्येक दीस आमकां लोकांले कंप्लेंट्स जाता, देर इज नो प्रॉपर सप्लाय, नो इलेक्ट्रिसिटी इज नॉट इन द प्रॉपर स्टेट. सो आमी लोकांक कितें सांगपाचें, वॉट आन्सर वी कॅन गिव द पीपल. आमी जे आमकां कोण कॉन्टेक्ट करताय ताका आमी घेवन आमी आयज एससी मेळो येयले. आनी आयज चुच्या गेले जाल्यार इट वॉज अ व्हेरी फ्रुटफूल मिटींग, बिकॉज एससीन कितें केलां, एक्झिक्युटिव्ह जनरल आपयलो, एई आपयलो, हांगसर जेई फ्रॉम कुर्तोरी, आनी ही हॅज एग्रीड टू सॉल्व आवर प्रॉब्लम्स. आनी आयज टुडेज टेक अवे, बट आय कॅन से दॅट he has said that existing पण अंडरग्राउंड केबलिंग पण घायला. पयलीं म्हणटालो तो 9 म्हयने कितें लागतले म्हणून ते कनेक्ट जावपाक. बट देन ही सेड ही इज गोइंग टू मेक यूज ऑफ दॅट विथ इन द नेक्स्ट फ्यू डेज. पूण सद्या कितें जालां, MLA enjoying power with BJP and Kurtori is without power
under BJP. आणि तांकां लायट सारकी मेळटा हो तांचो विशय. तो विशय आमी एड्रेस केला. तो फॅक्ट एक्चुअली की पावर सप्लाय इंटरप्ट जाल्या, वादळ जाल्ले, पावस पडटा, कंटिन्युअस पावस पडलेल्यान हो विशय जाला खरो फॅक्ट तो. एक म्हणजे एक लायन आमची 33 kV लायन जी फोंडेच्यान फीड करता राया सबस्टेशनाक, ताजे 8 खांबे मोडले आणि ते खांबे मोडून आता 8 दीस वयर जाले. ते रिस्टोरेशन काम चालू आसा. शेतांत ते खांबे ओडपाकय मेळना आणि शेतांत कमरभर उदकांत आशिल्ल्यान ते काम करपाक डिफिकल्ट जाता. आतां ते ऑलरेडी काम कंप्लीट जावन आज ती लायन चार्ज जातली. दुसरे तांची जी पळय नेटवर्क आसा ते नेटवर्क ओवररेड आशिल्ल्यान ते परत ट्रिप जाताले, झाडां पडटालीं, लायन तुटप. ते नेटवर्क आतां स्टेबल जाला. आतां ते प्रॉब्लेम ना. आतां पावस कमी जाला आणि हो विशय आतां निर्णय सोंपलेलो आसा. हांकां आमी एश्युरन्स दिले की एक अंडरग्राउंड केबल आमी 7 कोटीचो एस्टिमेट जे आसा ते कंप्लीट काम केला. तो आतां 1-2 दिसां 3 दिसां भितर चालू जातले. ते चालू जातकच तांकां डायरेक्ट 11 kV लायन सप्लाय आसा ती तरी सारकी मेळटली. फुडें आमचे 2 प्रोजेक्ट आसा. एक 51 crores अंडरग्राउंड 11 kV सगळ्या ट्रान्सफॉर्मेशन सेंटरांक कनेक्ट करपाक आणि एक 11 कोटीचो एस्टिमेट आसा जे LT लायन आसा ते रिनोवेट करपाक. हे तांकां सांगलां हे फुडल्या पावसा पयलीं हे सगळें कंप्लीट जातलें. पण आतां टेम्पररी जे कितें गोष्टी आसा तेणी जे कितें प्रश्न घेतले ते आमी एड्रेस करता. ते लायन रिस्टोर करतले आणि तांची सप्लायचे प्रॉब्लेम सॉल्व करतले. स्ट्रीट जे पळय कंट्रोल जे युनिट आसा ते आमी एका एजन्सीक दिता रिपेर करपाक. आमकां कांय कंप्लेन जे येवना त्यो कधी कंप्लेन आसा जाल्यार वचून पळोवन करतात. स्ट्रीट लायट रिपेर करपाक आमचे स्टाफ आसा ते वचून करतले. पण कितें जालां सद्या ह्या दिसांनी कंटिन्युअस पावसाचो 8 दीस असो मारो चालू आसा की स्टाफ सगळे कडेन बिजी आशिल्ल्यान ते काम करूं शकूना. पण नाव वी वील गेट इट. घसघशाच्या पावसाक आणि कोर वाऱ्याक लागून राज्यात साब्यात जाग्यांची रूख उमटोवन पडपाच्यो घडण्यो नोंदरेक आयल्यात. सुमारा बायल्या जालेल्या या निसंटण्याक लागून साबार लोकांक मार बसला आनी लुकसाणय जाला. पेन्ने आनी कालागूट रूख उमटोवन आनी कोसळोन घराचेर पडून त्या घरांनी रावपी जखमी जाल्यात. तशेंच दाणे सावड्डे एका घराचेर रूख कोसळोन पडलो. इतल्या म्हणसर रूख पडोवन वालपय बिजलेचे पुरवणेक मार बसला. एक घडणेन बिजलेच्या काम्याक मार बसला आनी मोटर गाडयो प्रवास करप्यांच्यो बंद जावन लोकांक अडचण जाली. Kiran Sawant, a young youth, suffered injuries when a cashew tree fell on the house at Palatat, Mopa on Wednesday evening. Kiran was studying in his house when the incident occurred. Kiran was taken to the Tuyem Community Center Hospital for the treatment. The collapsed tree damaged the roof of the house. आज आम्ही मोपा गावान आमच्या वाड्यात पोलतर वाड्यात आणि आज जो वारो लागला त्या वाऱ्यात हांगा एक काज पडली आमच्या एक घरात आणि त्या घरात 3 जाणां रावतात. ती एकटो भुरगो 8वीन आहा तो अभ्यास करतालो आणि इतल्यानूच झाड पडले आणि तो मातसो इंजर्ड जाला. तेका हांगासल्या एकट्यान हॉस्पिटलान व्हेला आपल्या प्रायव्हेट गाडीन. आता तो बरो आसा. पण 4 दीस पयलीं एप्लिकेशन दिल्ले फॉरेस्ट डिपार्टमेंटाक कितें झाड पडटले तुमी कापपाचें म्हणून. ते डेंजरस ट्री म्हणून केल्ले तेंच्यांनी. पण ते येवंक ना आणि आता झाड पडले आणि ते नुकसान झालं तुम्ही पळोवंक शकता. आणि भितर तो महेश कलंगूटकर आसा ओनर तो खाटीर न्हिदलेलो आणि त्याची बायल नुस्त्या गाडी लावून ते भायर येयले. त्या टायमार तो पडलो. कसले झाड? ते सायल्याच्या झाडांनी हे आसा तो ते दोन्ही वांगडाच पडलो मारतो. सायडीची शेजारी आहा पळय तेंच्यांनी म्हाका समजत तेन्नाच कॉल केलो झाड पडला आनी भितर ती आसा म्हणून. जाल्यार तो महेश कलंगूटकर भितर न्हिदलेलो. तो नायटी घातलो दिसता तो बेडीन न्हिदलेलो. बायल ती भायर येयली. देवाच्या कृपेन ती दोगांक तेका मातशें लागले तरी तो पारो मोडला आनी मातशें तेच्या पांयार पडलो. ती बायल भायर आसली ती देवाच्या कृपेन एक बरें जालें. कितें डॅमेज जाल्ले आसा सगळें? कबड बीन सगळें पारे बिरे सगळें मोडले. पत्रेय गेले सगळें. थोडें सामानूय जालें कितें कितें सारकें मोडलें. कितें इलेक्ट्रॉनीक वस्तूय सगळें? इलेक्ट्रॉनीक वस्तू आहले. म्हणजे टीव्ही एक तिकाय लागले दिसता. टीव्ही 2 टीव्ही आसले ते. कबड बीन ती 2-3 कबडां मोडले तेंची सारकी. टोटल लॉस कितें?
टोटल लॉस अरावंड 5-1 लाख तरी जातलोच, कित्याक सगळे पारे ती जाल्यार तेंचे सारकेच गेले, तेणी बंटिनूय पयल्या आनी पत्रे बित्रे सगळे गेले. फुल रूफ जो आसा घराचो तो डॅमेज जाल्लो आसा आनी वॉल पडलेले आहा. वॉल 3-4 वॉली त्यो गेल्यात सारके, मोडी एकट्यान त्यो मोडल्या त्यो सायडीतल्यो फाटल्यो, तेजी खाट मोडल्या, कबडी मोडल्या, टीव्ही गेल्या आनी इलेक्ट्रॉनिक्स थोडें सामान आनी किचनाचें थोडें कितें सामान मोडलेलें. आमी आसात सावड्ड्या धड्या ह्या गांवांत. आमी पळोवपाक शकता फाटल्यान एक सायलाचें झाड मोडून घराचेर पडलेलें आसा आनी तेंचें घर हांगा डॅमेज जाल्लें आसा. हें घर दिक्षा दयानंद भंडारी हांचें घर आसात आनी फाटल्यान तेंचे नळे आनी कांय प्रमाणांत थोड्यो वण्ट्यो डॅमेज जाल्ल्यो आसा. त्यांच्या म्हणण्या प्रमाणे अराउंड एस्टिमेटेड कॉस्ट अराउंड 1 लाखाच्या आसपास खंय तरी आसूंक शकता. दोरयान नुस्तें मारूंक वेच्या पयलीं बाणावलेच्या पारंपरीक नुस्तेकारांनी ब्रिस्तारा दीस देवाचो आशिर्वाद घेतलो. तांच्यो बोटी दोरयान सुरक्षीत रितीन आसूंक आनी नुस्त्याचो धंदो करप्यांक तांच्या कोस्टांचो फोड मेळूंक पाद्रीन मागणें करून ताचेर आनी ताच्या बोटीचेर आशिर्वाद घालो. नुस्तें मारप्याच्या सांगण्या प्रमाणे सद्याक दोर्या उचाबोड जालोलो आसा आनी दोर्यान कोर चुमचुमीत वारें मारता. फुडल्या 3 दिसां उपरांत सगळे जाग्यार पडटले म्हूण तांणी सांगलें. ट्रेडिशनल हरियाले एवरी इयर न्यू सीजन येता तेदोणा आमी पुर्वजांक एक वाट कोताय. ही वाट करप रापणकारांक मेन गोल, कित्याक रापणकार आनी पातकार आतां 8 किलोमीटर भायर वयताय. सो गोव्हर्मेंटाचे रूल प्रमाणे आमी 1 तारखेचो भायर वयताय. हें आमचें ट्रेडिशनल ब्लेसिंग आज आमगेले बरे भाशेन जालें. हांव देवाको मागोता आमगे कमिंग सीजन बरे भाशेन आमगेले मानयाची, आमगे ओनराची, आमगे कामदारांची देवान बेसावून घाल. आमचे बरे भाशेन नुस्त्या मेळ्या पुरो आनी भरपूर मेळ्या पुरो आमगे गोंयच्या लोकांक नुस्त्या पावोवपाक. आनी जे आमगेले फ्रेंड आनी हारी भाव मेल्याय न्ही तेंचे पासून आमी रोजार केला. तेमी आमकां बरे भाशेन मागोवन धाडल्या पुरो. देवाको हांव हात जोडून मागोता आमगे सीजन बरें येयल्या पुरो ह्या वर्सा. एवरी इयर गोरेपणान बारीकशे मोटर लावन धाकटें झाड लावन वयताय, कित्याक गोंयच्या लोकांक नुस्त्या पावोवपाक 1-3 दीस बेगीन वयताय ते. सो ते आमचे सगळे हार्या आनी टॉलरकारां गोरेपणान बरे भाशेन बांदून घेवन ते नुस्त्या मान आमच्या गोंयच्या लोकांक एकताय ते. सो अंडरस्टँडींग आमचे मदें गोवोरमेंटा मदें धाकटे नेट घेवन धाकट्यो पात घेवन वयताय थोडीशी दोर्या रफ आहा. दोर्या सद्या सारको रफ आहा आनी वार सारको चोळ आहा आनी 2-3 दिसांनी दोयरो देंवपाक शकता आमगेले एक्सपिरियन्स. आयज आमी व्हड खुशाल कित्याक बाणावलेच्या गांवांत आयज आमचे खारवी आसात ते दोर्यांत वावर करूंक आयज तांकां पळयतात. तेच खातीर आपली गांवची फिरकोजीच्या यात्रिकांक आपोवन फादर लिकोरिनो आनी हांव फादर क्लिफर्ड आमी हांगासर येवन तांच्या वड्याचेर आनी आमच्या सगळ्या खारव्याचेर देवाचो आशिर्वाद आमी मागला. आनी आयज ता दोर्यांत पावल मारतना देवाचेर ताणें फावाट धरून आनी तेच देवान तांच्या वावरांत तांकां स्कोड करून आनी त्या वावरांत हेस मेळूंक आमी खूब खुशाल. आनी हो वावर तांचो सदांच फुडें वचूंक आमकां भोव म्हत्वाचें, कित्याक त्या वावरा वरवीं आपल्या पोटाची भूक मारतात, नुस्तें मेळटात, ते लोकांक वांटून लोकांक विकून आमच्या गोंयकारांक दुसऱ्या लोकांक ते धादोशी करतात. वावरांत तांकां भरपूर फळ मेळूं आनी भरपूर नुस्तें मेळूं आमचें मागणी. बुधवारा दीस काराजालेच्या रापणकाराचे कांताडेक सुमारा भायली सुंगटां पडलीं. इतलीं सुंगटां मेळ्ळोलीं पळोवन नुस्तें मारपी एकदम खुशाल जाले. ही सुंगटां चडशीं कारखान्याचे ट्रक विकते घेवन वेतात आनी उरलेलीं सुंगटां नुस्तेकारां मिरामात दोना पावला रस्त्याचे बाजून बसून
कोपयतात. फुडल्या दिसांनी आनीकूय सुंगटां मेळटलीं म्हूण नुस्तें मारप्यांक आंवडे आसात. As the fishing ban nears its end, fish vendors were seen selling solar prawns procured from traditional fishermen, ramponkers, on the footpaths of Karanjale. The vendors were in high spirits after a successful bumper sale of solar shrimps on Wednesday. Traditional fishermen expressed optimism about their business prospects in the coming days, anticipating favorable weather conditions that will allow for smooth and abundant fishing activities. Sagun for Herald TV. फर्स्ट केनीचा पेशोटो मेमोरियल फुटबॉल टोर्नामेंटाच्या खेळान दामदोळे स्पोर्टिंग क्लब विराबाटाचेर 102 गोलांनी जैत जोडली. ओमोन बुलगावपी खेळ आक्षे स्पोर्ट्स क्लबान बुधवारा दीस कुर्तोरी सेंट एलेक्स इगोजेच्या मैदानार घडून हाडलो. In the thrilling match of First Kaniza Peixoto Memorial Football Tournament, Damdolim took an early lead with a goal from Joy Hilario in the 5th minute. Virbhat equalized in the 10th minute through Jocelyn's neat placement and then took the lead in the 22nd minute with a header from Baptista, ending the first half 2-1 in favour of Virbhat. In the second half, Damdolim quickly regrouped and dominated the game, scoring 5 goals. Joy Hilario completed a hat-trick with goals in the 35th, 42nd and 46th minutes. Ryan and Nelson also added to the score sheet, scoring in the 39th and 44th minutes respectively, securing Damdolim's place in the semi-finals. Joy Hilario was awarded man of the match for scoring 4 goals by Jose Castanaha, ex-player of Axem. Inacio for Herald TV. सिल्ली स्पोर्ट्स क्लबान घडून हाडलेलो 25वो ऑल गोवा ऑल लेडी ऑफ मेसीस 8A साइड इंटर विलेज फुटबॉल टोर्नामेंट चिचोणे इगोजेच्या मैदानात जालो. सुरवातेच्या खेळान युनायटेड स्पोर्ट्स क्लब सेरावली आणि युनायटेड क्लब ऑफ वेन नामोदी वेन्नेच्या क्लबान सेरावली क्लबा आड 4-0 गोलांनी जैत जोडली. In the inter-village football tournament, the game started with both teams aggressively attacking each other. In the 6th minute, Varna's Rodon missed an open tap-in. Verna took the lead in the 21st minute with a goal from Cerro Albuquerque. Just 2 minutes later, in the 23rd minute, Lenin Pereira extended Verna's lead to 2-0 with a neat placement. Clifton Rebello's powerful right-footer made it 3-0 in the 27th minute. By half-time, the score stood at United Club of Verna 3, United Sports Club 0. In the second half, United Sports Club Cerulim launched an aggressive attack from the start. However, a mistake by Cerulim's goalkeeper Milton allowed Lenin Pereira to capitalize and score his second goal of the match,
bringing United Club of Verna's lead to 4-0. Despite efforts from Ceruleans Dixon and Savan, Verna's goalkeeper proved to be up to the challenge, preventing any goals. The final score was United Club of Verna 4, United Sports Club Cerulean 0. Inacio for Herald TV. आयच्या कोबरापुत्रान इतलेच. हेराल्ड टीव्ही कोबरापुत्र आयकोलें देखून तुमकां देव बरें करूं. अदीक कोबरा खातीर उपकार करून आमकां फेसबुकार आनी ट्विटराचेर फॉलो करात.